देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. आयची दोन्ही वाचपां आमकां देवातय आमचो भावार्थ घट जावंक उलो दिता. तरी पूण भावार्थ बिने कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना. कित्याक देवा लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हूण फांतये देव आत्मो जावन आसा, देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सातान आराधन करी जाय म्हणून देव उलो दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयची शुभ वार्ता जर तर आमी पळोवंक गेल्यार एका बेऱ्या मोन्याक जेजूसीन आपणान येतात आनी ते ताचे वयर हात दवरीचे म्हणून तांणी मागचे आमी पळयता. आनी उपरांत जेजू ताच्या कानांनी आपलीं बोटां घालता, आपली दिबी काडून ताचे जिबेक लायता. उपरांत सर्गाधीश लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफ्फाता म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जेजून केल्लें हें असर आमी पळयतना आत्मीक रितीन आमी सगळीं ह्या बेऱ्या बरीं आसात. आमकां देवाचो ताळो आयकना. आमकां देवाच्या मोगा विशयांत आमकां उलोवंक मस्तू कश्ट जाता. कारण कितें गी म्हळ्यार आमी आत्मीक रितीन हांगा आमी बेरे जाल्यांत. आज आमी हांगा आयल्यांत, सोम्याच्या मुखार आमी आयल्यांत. खंडी जावन हें बरेंपण जर तर आमकां गेल्यार आमकां सोम्याचो ताळो आयकता मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी आमकां स्पश्ट आमकां उलोवंक जाता. त्या क्रिस्ता विशयान आमकां उलोवंक जाता, आमकां लज दिसना. देखून आज जर तर आमी पळोवंक गेल्यार आमी क्रिस्ता खातीर आमी क्रिस्ता जेजूचेर हो भावार्थ आमचे थंय आसा जाल्यार आज क्रिस्त म्हजें एक बेरेपण पयस करता म्हणून आमचो थंय भावार्थ आसा जाल्यार खंडीत हो भावार्थ आमकां देवा मुखार नितीवंत करता मोगाच्या भाव भयणीनो. आमकां एक पुना जल्म दिता, आमकां सासणीक जिवीत दिता. हो भावार्थ खंय धांवन आमकां मेळटा हें मस्तू गरजेचें. संदेश आयकल्ले निमती. क्रिस्ताचो संदेश म्हळ्यार जेजूचे कश्ट, यातन, मरण आनी पुनर्जिवनपण हो संदेश आमी आयकल्ले निमती आमकां भावार्थ थंयच्यान उत्पन्न जाता. क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती हो संदेश आयकोंक मेळटा. भावार्था वरवीं मनीस नितीवंत जाता आनी नियमा पाळले वरवीं मनीस नितीवंत जायना. आमकां पवित्र आत्मो कसो मेळ्ळो? जेजूक त्या कुर्सार कितें ह्या विशयांत आमी आयकलें आनी उपरांत ताचेर आमी भावार्थ दवरलो, विश्वास दवरलो आनी देवान वागदान केल्ल्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिलो. हो पवित्र आत्मो देवाच्यो वाट्यो, देवाच्यो आलोचनो आमकां सगळ्यो जाणा करता. कितें क्रिस्ताक परगट केल्ली शुभ वार्ता आमी भावार्थान सांबाळूंक आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. ही शुभ वार्ता आमी स्विकार केल्या आनी ती आमकां थारान दिता, सासणाचें जिवीत दिता. नाजाल्यार आमचो भावार्थ निर्फळ जाता. आमेन.